नमस्कार इश्टानो. इतल्या दीस जे आमी ही BJP जी आहा ती ब्रोकर जनता पार्टी म्हणून जे बोवाळ घालताले पळय ते आता इस्टॅब्लिश जाल्लेले आसा आणि स्वता CM कसो ब्रोकर कसो वावरूंक लागला तेजे आयज आमकां गांवच्या लोकांकडल्यान आयकूंक मेळ्ळें. इश्टानो, विशय आहा कालचो. काल कारापूर हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा ह्या प्रोजेक्टा विरुद्ध, ह्या मेगा प्रोजेक्टा विरुद्ध जो प्रोटेस्ट चल्ला कारापूर बिचोले तालुक्यात, तेजो 24वो दीस आसलो, 24th डे. CMन हळूच मेसेज धाडली की आपल्याक घेवन मेळा, आमी कितें तरी मदली वाट काडया म्हणून. सो अकॉर्डिंगली गांवची जाणटी बायलां दादले वचोन मेळ्ळे. 8 ते 10 जाणांचो डेलिगेशन गेलो. एक लेटरूय घेवन गेले आणि वचोन मेळ्ळे. खंय? सांखळे रवींद्र भवनान. थंय वचोन पळय जाल्यार ह्या गांवच्या लोकांचे कितें मागणे आसा किंवा कितें सांगणें आसा ते आयकपाचें सांडून खंय CMन सरळ सरळ तांकां प्रस्ताव घातलो. खंय तुमकां कितें जाय, तुमकां कितें जाय तें सांगा, हांव त्या भाटकारा कडेन आनी त्या बिल्डरा कडेन उलयता आनी तुमकां मेळोवन दिता. खंय ही खंयच्या राज्याच्या मुखेलमंत्र्याची भाषा आसूच शकना. ही ब्रोकरांची भाषा. आणि जर खंयच्या राज्याचो जर मुखेलमंत्री ही भाषा उलयता जाल्यार तेका मुखेलमंत्र्याच्या सिटार बसपाचो कसलोच अधिकार उरलेलो ना. ही अक्षरशः बसून तो ब्रोकरेज करता. आणि कोणाक लागून? विश्वजीत राण्यांक लागून काय त्या लोधाक लागून? सांगचे तेणी. आता तेणी खंय आणि इतले पर्यंतूच तो मर्यादीत रावूंक ना. तो खंय गांवच्या लोकांक भंय घालूंक लागलो की तुमी कितें टॅनंट तुमी इतले वर्सां थंयसर कसयताले काय सोडून दिल्यात? इतले दीस सोडून दिले जाल्यार आतां कशें तुमी मागतात अशें बी विचारपाक लागलो. खंय एक जाणटे बायलेक हो मनीस विचारता, तुम्ही आता कोर्टान वयशात, 10 वर्सां लागतली सुप्रीम कोर्ट पर्यंत ते व्हरतले तुमकां. 10 वर्सां उपरांत तुम्ही हे पळोवपाक आसतल्यात न्हू जिवंत काय म्हणून विचारता. खंय मुखेलमंत्री तूं हेंका लागून थंयसर मुखेलमंत्री जाला काय त्या लोधाक लागून जाला? तो सांगता खंय ते 10,000 लोक खंय वांगडाच येवचे ना. खंय ते हे हॉलिडे होम खंय हांगासर ते येतले, 3 म्हयने मजा करतले आनी वयतले. खंय मागीर तुज्या घरा घेवन चल, तुज्या घरा दवर तांकां 3 म्हयन्यांक मजा करपाक. तेंचे जर इतलेच पडलेले आहा तुका जाल्यार आनी गांवच्या लोकांचे पडोंक ना जाल्यार. हो मुखेलमंत्री गोंयचो आनी तेका आतां गोंयकारांचे कमी आनी हेंचे जास्त पडलेले आसा. ते गांवचे लोक अक्षरशः सदम्यान गेले. शॉक बसलो तांकां. काल सकाळी दनपारां ते तेका मेळोंक गेल्लेले. काल सांचे पर्यंत ते कितें उलोवप आनी कितें ना हें तांकां समजना जालें. आयज कशें वशें तेंच्यांनी सकाळी मिडियाचेर बायट दिले आनी अक्षरशः ते दिसताले कितले डिस्टर्ब्ड आहा ते. काही लोकांक खंय जोर येयलो, ताप येयलो खंय आनी येवपाचोय बीन. ह्या लोकांक जेंकां देव म्हणटा आनी देव तुमकां हे अशें भाड्याक घालपाक तयार जाल्लेले आहा जाल्यार कितें म्हणपाचें? आनी हे CMाक सोंपता तो भिकारी. हो CM तांकां लागून ब्रोकरेज करता तूं? आनी आयज जेन्ना मिडियान तुका विचारले हो सांगता आपुणूच तांकां आपयल्ले. मागीर तुवेंनूच आपयल्ले जाल्यार तांकां लेटराचेर एक्नॉलेजमेंट दिवपाक तूं कित्याक फाटीं सरलो? फोटो काडपाक कित्याक फाटीं सरलो? कित्याक तर तुज्या मनान चोर आसलेलो. तुवें तांकां थंयसर तेंची मदत करपाक न्हू, तूं ब्रोकरेज करपाक थारोवपाक लागून आपयल्ले तुवें तांकां. आनी ब्रोकर चीफ मिनिस्टर ब्रोकरेज करता ते लोधाक लागून. तूं 2024 स्टडी करतालो मरे हेजेर. 2024 तूं स्टडी करतालो त्या प्रोजेक्टाचेर. 26 जालो, 2 वर्सां न्हिदलाय. ते 170 प्लॉटाचे खरी गोष्ट दिसता का आनीकूय आतां नेगोशिएट करता? पळय आपूण त्या टॅनंटांक थारयता आपल्याक 200 तरी प्लॉट जाय म्हणून. कितें चलयलाय? तुज्या आवयच्या वयाची तूं ताका सांगता 10 वर्सां उपरांत तूं जगतली मगे काय म्हणून. हे बापायक विचार. तुज्या लज दिसोंक ना तुका हें उलयतना? चीफ मिनिस्टर कोणाचो रे तूं? गोंयकारांचो?
असलो चीफ मिनिस्टर लज केली आणि हो मराठा हय आता म्हणटले हांव जात वयर काडटा मराठा आणि छत्रपती शिवाजीचे आपण पुतळे बसयले म्हणून छत्रपती जायना मराठाय जायना तुम्ही ते छत्रपतीचे किल्ल्यांचे जे औरंगजेबाक दारा ओपन करून दिताले पळय पयशांक लागून त्या कॅटेगरीतले तुम्ही चीफ मिनिस्टर तू गोयचे हित आणि गोंयकारांचे हित जपपाक लागून आसलोलो कितें करता लजूय दिसना घरा कडेन वचोन ते बापायक आनी चेडवाक कितें तोंड दाखयता आसतलो तूं हे पळय आपूण ते जाणटेलेक तूं केन्ना मरतली सो दॅट लोदाक हे प्लॉट मेळोनी आनी आपल्याक थोडे वांटो मेळोनी म्हणून आपूण वावुरता म्हणून सांगता वचोन घरा शी लज गोंयकारांक जास्त लज हेंचेर तुम्ही फूल पाखड्यो मारतात न्हू येयले काय हे पळय हे आणि हे फक्त ते कारापूरच्या जाणटे बायलेक म्हटला म्हणून समजो नाकात हेंच्या मनान तुमकांय लागून तेच आसा तुमच्यो जर जमनी बिमनी आहा न्हू हेंचेर नजरो तेंच्यो तुम्ही केन्ना मरतात काय पळयतात सो दॅट ह्या ब्रोकरांक तेजोय धंदो करूंक मेळोंक जाय म्हणून ही ब्रोकर जनता पार्टी तुमच्या आमच्या किंवा गोंयच्या हिताची न्हू हो धंदे करपाक येयला हे धंदे करपाक येयला प्रमोद पंत विश्वजीत राणे हे सगळे धंदेकार जमनीच्या धंद्यांनी आहा हांकां ह्या आमच्या मातृभुमीचो कसलोच स्वाभिमान ना अभिमान हे धंदेकार लज गोंयाक आणि फक्त गोंयाकूच न्हू गोंयकारांक लज हांकां घेवन नाचतात हांच्या अवती भोवती लोक भोंवतात पळय तुमकांय ते श्राप लागतले आमकां इतले दीस दिसलेले की हांच्या मंत्रिमंडळानूच ब्रोकर बसला म्हणून पूण जशें ह्या गांवच्या लोकांकडल्यान आयकून येता हेणे ऑफिसान ब्रोकर अशे वेचून काडून बसयला फक्त अशे ते जागे वचोन वास घेतात खंयचे कोणाचे जागे आसा काय तर तेज्या ऑफिसांतलो मनीस खंय गांवच्या लोकांक सांगता कितल्यांक हे करया आमी तुमकां कितें जाय तें मेळटलें तुमी बेश्टेच कित्याक आपलो टायम वेस्ट करता पावस पडपाचो येवपाचो आहा आतां आनी असले करून तांकां खंय ते कन्विन्स करता की तुम्ही प्रोटेस्ट फाटी घ्या तुमकां कितें जाय ते आमी मेळोन दिता तो प्रोजेक्ट येवनी त्या लोकांनी सांगले आमकां आमचो गांव जाय आमकां आमच्या गांवांत तो प्रोटेस्ट नाका वालर दिवपाचो त्या गांवच्या लोकांक कारापूरच्या जाणटेल्यांक पूण हे सगळ्यांकडे धाडस आसतले इतले आमिश दाखयतात पळय ब्रोकर जनता पार्टी आनी आतांच न्हू तुमकां ते इलेक्शनाक पयशे वांटून विकते घेतलेशे दिसता तांकां म्हणून तुमकां ते खंयसरूय व्हरोन भाड्याक घालपाक तयार जाता आतां तुमी विचार करपाक जाय की तुमी इलेक्शनाक पयशे घेवन हांकां मतां मारतल्यात काय हांकां आतां हे कर्म करता म्हणून गाळयो मारतल्यात विचार करा इश्टानो विचार करा देव बरें करूं